आज हे आमगेले अंगणवाडीचे कंपाऊंड वॉल विथ पेवर्स आनी हे जे डेव्हलपमेंट करताय तेजे पासत आप सगळे आज एकठांय जाले आनी खूब बरें दिसता. आज तेंपा तुगेले भुरग्यांगेले एक हावेस आहलो, एक करपाक एक जाय आहलें, तें आज साकार जाता. आज एक कंप्लीट जातलें म्हूण आमकां एक तर एक आश्वासन आनी विस्वास आहा. सो हांव आज इंजिनियर तरी नाय, बट आमगेल्या आदले इंजिनियराकूय दिनवासता, आमगेल्या कॉन्ट्रॅक्टराक सईशा, सो तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी असले आमगे केपेंच्या मतदारसंघात ही कसली कामां जी कितली वर्सां जालीं पेंडींग आहाय ती आतां नेक्स्ट 5 इयर्स आमी काम करतले आनी काम करून दितले. काम करप इम्पॉर्टंट, क्रेडीट घेवप हें दुसरें. कित्याक जायते वस्त जाताय की क्रेडीट घेवपाची वस्त जाताय. सो म्हाका दिसता जेन्ना म्हाका लोकांक 5 वर्स निवडून हाडा आनी म्हजेर विश्वास दवरला, लोकांक एक कितें अपेक्षा काम करपा जाय आनी काम जावपा जाय. आनी हें काम जाताय ती कोणाली आमदार आहा म्हण आमदारागे बोल्सांत पयशे न्हू, हे लोकांले पयशे आनी लोकांकूय मेळपा जाय. सो आतां सांगोंकूय बरें, आयकोंकूय वायट दिसता की आजून आमगे अंगणवाडी लायटी कनेक्शन ना. सो डेफिनेटली हांव डिपार्टमेंटाक उलयतलो. आतां हे फोन केला आनी विदीन अ फ्यू डेज कशें तरी त्या फॉर्मेलिटीज करून आमी लायटी कनेक्शन हाडया आनी हें काम बरें जातलें. आनी डेफिनेटली टायम कितलो ताका, कितले विदीन 3 months. Within 3 months. सो आतां जून, जुलय, ऑगस्ट जाता जाल्यार ऑगस्ट 15 जालो आमी तरी जालें, समज जाल्यार 15 ऑगस्ट चालू आमी इनॉग्रेट करपाक करुया. सो डेफिनेटली म्हाका दिसता आमी कॉन्ट्रॅक्टर काम करतलो हें. आनी आज बरें दिसता गेलें, आज फर्स्ट काम, आज बर्थडे खूंय तेगेली. सो बरें दिसा तेणें कामां हात घायला. सो डेफिनेटली बाय ऑगस्ट 15 जाता जाल्यार आमगे काम कंप्लीट कर, भुरग्यांकूय ताचो एक फ्लॅग, आमगे फ्लॅग पोलूय करुया, त्याचा फर्स्टूय करपाक मेळटा. सो आमी तेचा करुया आनी गांवची उदरगत एश करून मुखार व्हरुया. सगळ्यांक तुका अनेक फावटी थंयसर देव बरें करूं.